देव बरो दीस तुमकां दिवं. दिनवास ह्या देवाक देवान आमकां आयचो दीस फावो केला. बरे भशेन जिवंक सारूंक ह्या मिसान आदार मागचे. ह्या मिसान आमी खेरीतपणे आमच्या आख्ख्या गांवच्या पासत मागुया. भुरग्यां पासत, तरणाट्यां पासत, वाडलेल्यां पासत, काजाऱ्यां पासत, जाणट्यां पासत, जो लोक गोंयांत काम करता, जो लोक गोंया भायर काम करता, हे सगळ्यां पासत खेरीतपणे ह्या मिसान मागचे. तरी आसतना मागूंक लायलां आयज बर्थडे निमितान सेलरिच de Almeida, Matilda Figueiredo, Luiz Abreu, Carlton Costa आनी मार्क उजीर हांचे भायर आनीकूय कोण बर्थडे मनयता, मे बी काजारो दीस मनयता, हे सगळ्यां पासत हे मिसान मागुया. एकामेका पासून मागून हे मिसान बरे भशेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल इश्टानो, आयज व्हडा दोबाच्यान आमी भागिवंत आंकवार मरयेच्या सोर्गा-व्होरोनाची दोबाची परब आनी आमच्या भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता. ही दुपेट कुशालकाय मनान दवरून आयच्या समोरमणेचो विशय आपले ल्हानविक चोखणेचो ताणें दिश्ट घाली. मारिया आपल्याक फावो न्हय आसतना देवाच्या पुताची आवय जावंक भाग मेळ्ळें म्हूण देवाची तुस्त गायता. मारिया मूळ पातोक नासतना जल्मली आनी सगळें आपलें जिवीत पातका विणी कुरपेन जियेली देखून तिका देवान खुरी आत्म्या सयत सोर्गार व्हेली. आयज कुशालकायेन हो आमच्या भावार्थाचो घोट आमी समोरमता. दुसरे वाटेन आयज आमच्या भारताक स्वतंत्रताय मेळ्यार 75 वर्सां भरतात. देवानूच आमकां सुटका दिवन स्वतंत्रताय फावो केली. ह्या दिसाचो आमी उगडास करता. तशेंच आयज आमच्या धर्म प्रांतान आमी दामावच्या मिसावांचो दीस पाळटना थंय आसलोले पवित्र सोबे पासत मागूंक आनी उदारपणान तांकां आदार दिवंक आमकां उलो. अशें आसतना मारिया भाशेन आमी मोगा सेवेंतल्यान कालचा मनाची सुटका अणभवून सोर्गींचे पावंडे आपणावंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. भाव भयणीनो, 2 परबो आयज आमी मनयता. एक धर्मीक परब. सायबणीक देवान कुडी आत्म्याचो सर्गार व्हेली. कोणूच ना सर्गार कुडी आत्म्यान, फकत जेजू आनी ती. इनाम तिच्या जिविताचो आमकां शिकयता. आमी तिजे भाशेन बरें जिवीत जियेत आमकां हे भाशेन इनाम फावो जातलो.
दुसरी परब आमच्या भारताची स्वतंत्रताय इंडिपेंडन्स डे 75 वर्सां जाली पूण आमी आजुनूय आमच्या भारतांत कितलें वायट कितलें करप्शन आमी पळयता खिरीतपणी मागुया आमच्या गांवा पासत आनी आमच्या दरेकल्या पासत हे मिसान आमी सायबीणची देख घेवन चलूंक आनी आमी एक दीस सरकार पावूंक चित्त मनान घेवन हे मिसान वांटो घेवया मिस देवाक मानूंक पातकी म्हूण उडकुया सगलें आमच्या गुन्यांवाचें देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया तुक धरून म्हणुया हांव पातकी स्वर्ग देवा आनी तुमकां मनाची तुमकां वायट आमी जायतीं पातकां केल्या आमचो सदांच बरे सगळे देवस्थान भक्तां आनी तुमकां सरपोद बेदाद्यो आमची काकूत करूं आनी आमची सगलीं पातकां बोगसून सगल्यांक सृश्टीच्या जिविताक पावूं आयची पोरबी वपसत देवाक मोहिमा आरकां म्हणया बराबर मोहिमा देवाक सर्गी शांती ताचे इश्टांक संवसारी सुरेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपोत विधा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन बसता तुजो रविवा बसत आमी तुका वा काडटा स्नेहा जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता स्नेहा देवा देवाचे शरीर संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे ह्या पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन प्रार्थना सोर राष्ट्रांच्या दोनया आमच्या मोगाड बापा जे दिसा तुवें अंकवार मारयेक कुडी आत्म्या सयत सर्गीच्या मोहिमेक उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो एक तुजे जानवायची मोगाची वड खुणा म्हूण दिनवाशी काळजान ओडकून घेता आमचे सर्गीच्या मायेचे आसरे खाला भारत मातोची समेस भुरगीं सगल्या वायटांतली सुटोन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गांत सुखेस जिविताची बत्ती भोगूंक पावूं हें आमी मागता आमच्या आसव्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जे येता नरजोड चलयता ससण्याच्या आसनान बसून देवाचें उत्तर आयकुया जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप उजयेन जुदिताक म्हणलें मुझे दुवे
संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलेल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचे मुस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाच्या मोतींतलो कदींच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राश चेपून माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोडटान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरचेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शेबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर. देवाचे ओडुपकार. आमचो जबाब आमी स्रोत आमी गायतले हांव सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काडीस मोजे हें आमी गावया. अनेक बॉडी गाऊया. सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज मोजे. म्हज्या देवा सोवे बोल म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. बोलिस्तांचें दोणू मोडलें, पूण अस्कोस्तांचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेता, पूण बुकेन मोरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वास्ती बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच दोमणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. गोरिबांक तो दुलूंतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुरा मोदें तांकां बसयता, मानांचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. भाग्यान पावलून गारेस्करांक बरयलेलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो,
आपले सोदेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले स्वताच्या लिबान मात कुडीच्यो कुश्यो पाडी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आखी समोर एकाच उतरान आटापल्या. तुजो माव मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तल्या. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलात. आनी कुडी मासाच्यो कोश्यो पाळून तुमी पावची नात. कुडीच्यो कोश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कोश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. सगळीं उबी रावन आमी गायन गावया. B9 पान 25 चवथो श्लोक. B9 पेज 25. Sove sporak, zoj, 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 zoj. Sove sporak, zoj, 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 zoj. Sove sporak, zoj, zoj. Zoj, zoj, sove sporak, zoj, zoj. Koi baboj, boshi zogi. Zore kwota, laveami. Idle bore, idle sobi, sobi. Sorve sporak, zoj, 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 zoj. Sorve sporak, zoj, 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 zoj. Sorve sporak, zoj, zoj. Zoj, zoj, sorve sporak, zoj, zoj. Sorvespor तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारका सोवें म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दिश्ट घाली. हातांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्ट तो, पवित्र नांव ताजें. ताजी भक्ती कोत्तल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेन ताजी दया. आपल्या बावल्याची तो सक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तल्यांक दुस्पटायता. पदवीदारांक सदरां वयले शेवट दिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेलेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रुकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उडास दवरलो. इस्रायल आपल्या चाकराक शरान घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नितेकाडी केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने इलिझाबेथशी रावली. मागीर आपल्या घरा परत गेली. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणली तुका क्रिस्ता. बसा. भाव भयणीनो, आयज आमी 2 परबो मनयता. सुरवातेक तुमकां सांगलां एक धर्मीक परब, रिलिजियस फिस्ट. सायबिणीचें आसूं साव. सायबिणीक देवान कुडी आत्म्यान सयत स्वर्गार व्हेली. ही परब दुसऱ्या परबा भाशेन न्हय. सांतांची परब करता आमी आनी कसली परब करता, पूण तांचें जिवीत कितें कितें आमी जाणव. पूण सायबिणीचें जिवीत जेजू स्वर्गाक गेल्या उपरांत कितें खबर ना आमकां. परंपरा ट्रॅडिशन जायत्या भासांनी सांगता.
एक ट्रॅडिशन, एक परंपरा सांगता, सायबीण तिजो स्वर्गाक गेल्या उपरांत जेरुजालेम पयल्या क्रिस्तांव बरोबर थंय रावली, जेरुजालेमूच रावली. दुसरें ट्रॅडिशन सांगता, सायबीण भाग्यवंत जुआंव जेरुचो मोगाचो सीस ताणें आपणा बरोबर ताका एफेसू गांवांत व्हेली. तें कितें जावं, पूण सायबीण बरोबर जियेले उपरांत पयल्या क्रिस्तांवांक शिसांक घोटाय दिताली, कित्याक पयलीं क्रिस्तांवपणाचीं वर्सां सोंप्यानूय जायते तांकां त्रास, पिडापीड, कोश्ट. आनी कोश्टांनी आलोनाजांक सायबीण तांच्या बरोबर आसलेली, घोटाय दिताली आनी तांकां जिवितांत क्रिस्ती मजबूत करताली. सांगता ट्रॅडिशन, सायबीणीचे दीस लागीं पावले उपरांत ती थोडे म्हणटात मरूंक ना, दुर्मीस यो, न्हिदली. तिका पातक नासलेलें, पातक नासतना ती जियेली. ते पासत पातकाचो परिणाम, रिजल्ट ऑफ सीन, मरण. ती पातक नासलेली म्हणटच देवान तिचेर मरण धाडूंक ना, जैम घातली, दुर्मिस्यो. आनी ते दुर्मिस्यो नांवाचे हितून जायते इगोर्जो आहात. एफिजो गांवांत आहा, जेरुजाल्याक आहा. तुमी कोण इज्रायलाक गेला थंय तुमकां मेवता दुर्मिस्यो चर्च म्हणून. सायबीणीक देवान जैम घातली आनी जैम घालता म्हणून सायबीणीक देवान कळयलें. ताणें आपोस्तलांक सांगलें, आपूण आतां संवसार सोडून वेता, एके भशेन मरूंक वेता. अजापांनी सगळे आपोस्तल शिंपडले हांगा थंय ते तिजेशी पावले जेरुजाल्याक. एकलोच पावलो ना तोमास, इंदियेक आशिल्लो, पयस आसलो. म्हणटा तो नासतना सायबीणीचें एके भशेन मरण जालें. तिका व्हरोन पुरली आनी तांचें पुरोवप आमचे भाशेन न्हू. आमचें फण माती काडप, माती घालप. इज्रायलाक तांचें फण खडपांनी खडप कांतयताले, पोको कोत्ताले, कूड भितर घालताले, उपरांत फातर घालून दामताले. हे भाशेन तांची समाधी फण आशिल्ली. ते भाशेन सायबीणीक तांणी एके भाशेन पुरली, दांपली फणान, उपरांत गेली. थोडे दिसांनी ही परंपरा, ट्रॅडिशन खबर न्हू. थोडे दिसांनी तोमास पावून सरलो. तोमास पावले उपरांत तो जीत करूंक लागलो. ही इन्सिस्टेड, म्हाका सायबीणीक पळोवंक जाय, इतलो पयसान येयला. आनी ताणें ताका पुल्लाची शिमी तरेशी व्हेलो आनी तो फण उगडलो. फातर काडली, बॉडी ना, सायबीण ना. तो दिसान क्रिस्तांव मदें समज जालो की सायबीणीक देवान स्वर्गार व्हेली, कुडीन आनी आत्म्यान स्वर्गार व्हेली. पूण फेस्त करनासलेले सुरवातेक सावन. थोडे थोडे सुवातेर हें फेस्त करी सायबीणीक कुडी आत्म्याचो स्वर्गार व्हेली म्हणून. हे भाशेन चलतालें अख्खे इगोज मातीन. द वेस्टर्न चर्च आनी इस्टर्न चर्च, उस्तोमची इगोज आनी उदेंतीची इगोज. जायते जाण पाप साहेबा लागीं मागताले ते फेस्त पब्लीक कर म्हणून. पूण अख्खे इगोजेचो एक भाशेन जबाब घेतल्या उपरांत पाप साहेब करूंक सोदिनासलो. सगळ्या बिस्मांनी लोकांनी क्रिस्तांवांक सांगल्या बगर. शिकी 1950 ह्या वर्सा पाप साहेब पियो 9 आशिल्लो. ताचे तेंपार ताणें सगळे बिस्मांक विचारून घेतलें, सायबीणीक स्वर्गार व्हेली कुडी आत्म्या सयत ही परब परगटुया. आनी ताणें सगळ्यांनी ताका जबाब दिलो हय म्हणून. आनी त्या दिसा नोव्हेंबराचे पयलीर 1950 ह्या वर्सा पाप साहेब पियो नोयान अख्ख्या संवसाराक दगमा म्हणटा पळय तें भारताचें सत चुकोवंक जायना पाप साहेब. आनी अख्ख्या संवसाराक परगट केल्या सांगून सायबीणीक देवान स्वर्गार व्हेली कुडीन आत्म्यान. तो दिसान आमी परब अख्खो संवसार मनयता, तिका स्वर्गार व्हेली कुडीन आत्म्यान. जशें हांवें सुरवातेक सांगलां इश्टानो, स्वर्गार सगळे 7 भक्त कुडीन ना, आत्म्यान. कुडीन फकत जेजू आनी सायबीण दोगूय जाण स्वर्ग भोगतात, देवाचें सूख भोगतात कुडीन आत्म्यान. हें अल्टिमेट सॅटिस्फॅक्शन. हेज्यान व्हडलो इनाम आमकां येना. निमाणें इनाम स्वर्गीचें सूख आमकां भोगूंक. हें देवान हें फेस्त आमकां सांगता. देवान आमकां सगळ्यांक हो इनाम दवरला. स्वर्गार पयलो आत्म्यान, मागीर कुडीन आत्म्यान. पूण थंय तर पावतली जायत जाल्यार जिवीत आमचें बरें जावंक जाय.
सायबीण आमकां एक मॉडल देख तिणें जिवीत संवसारान जियेलें ते भशेन आमी हें फेस्त करतना देख तेजे घेवंक वावरुया. उतरां बरीं, कन्या बऱ्यो, जिवीत बरें. हे बरी गोरकान, हे बरी आवय तो तेजी देख घेवन आमी आमच्या घरांनी बरी गोरकांनी, बरी आवयो, बरे क्रिस्तांव मनशां जावंक वावरुया. जाता ते दुसऱ्यांक बरें शिपडावया. अशें तर आमी करीत आमी तिजे भाशेन एक दीस स्वर्गार पावतले. इश्टानो, हें फेस्त हें मनान धरून आमी सायबीणीची देख घेवन बरे भशेन चलूंक वावरुया. दुसरी फेस्त आमी मनयता आमच्या भारताचो स्वतंत्रायेचो दीस, इंडिपेंडन्स डे. 75 years 75 वर्सां जालीं आमचो भारत इंडिपेंडंट जाला, स्वतंत्र जाला. पण इश्टानो, सॅड टू से आमकां स्वतंत्रताय ना. वी आर नॉट फ्री. करप्शन आमचे इंडियेक चोळत वेता. आतां फाटीं थोड्या म्हयन्यांनी 2 एलिसांव जालीं. एलिसांव म्हणटा पळय ते फ्री जावंक जाय आसलेलीं, पूण आमचे एलिसांव फ्री जातात काय ना. पयशे, दुडू, वस्तू. आनी आमी लोक आमकां संवय जाल्या. आमी कोण पयशे सुबेग दिता, वोट मारता. म्हणटा ही स्वतंत्रताय कसली आमची. आमी स्लेव जाल्या. ह्या मनशांचे जे आमकां पयशे दितात, वस्तू दितात, आमी तांचे स्लेव. भारत देश स्वतंत्र जाला, आमी स्वतंत्र जावंक ना. आमी आजून स्लेव आसा. त्या पासत आयचे मिसान सायबीण लागीं मागुया आमचे गिन्यान मोत उजवाडाय. आमी स्वतंत्र मनीस कशे स्वतंत्र रितीन बरेपणान आमच्या दिसा दिसपडान चलूंक. कोणी आमकां हे भाशेन नाडटा, पयशांनी हें करता पडोनाका. हें आतां ट्रेंड जालां, एक संवय जाल्या, सिस्टम जाला. अमुदा जावं जायना इतली संपवणी आमचे एलिसांव फुडाराक अशी वेतली. फकत पयशे पयशे पयशे. जो कोण पयशे चड दिता आमी वोट मारतले. तो जिखून येतोच तो मागीर क्रुटांनी पयशे करतलो. हें आमकां पडलां काय. इट्स बॉदर अबाउट दॅट. ते बसत इश्टानो, आयज सायबीणीक आमी दिन वाचतना तेज्या लागीं मागुया आमची मोत, आमचे गिन्यान उजवाडाय. स्वतंत्र मनशांक अशी आमी स्वतंत्र नितीन बरेपणान चलूंक. कितें वायट आहा पयस सावूंक आनी बरें देवाक मानता ते भाशेन जिवीत आमचें जावंक. उतरां कन्यो दिसान दीस आमी कितें करता बरेपणान करूंक. हे भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्या मनशांक आनी अदीक करून देवाक आमी मानूंक वावरूंक. तर हेंच मनान धरून ह्या मिसान वांटो घेवया आनी स्वतंत्रतायेचो उगडास कसो आमी स्वतंत्र जावंक दिसान दीस मागुया आनी वावरुया. हें देणें आयचे मिसान मागुया. उबे रावया. आमचो बाबाट घट कर म्हूण मागुया आनी बरोबर सगळीं सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवा सोर बरयदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरून गरवी सामावलो. अंकवार मरयतान जल्मलो. 5 पुजा ताका ताणें क्रॉस सोंसले. ताका क्रुसार चडलो. मेलो आनी गिबिलो. मेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सोर बरयदार देवाच्या आग्यार बसला. थंयच्यान मेल्यांची मनशां बी करून येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कातरीक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकाचे वखसडे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आयज परबिलीसा विस्वास दवरून सर्गीच्या बापाचेर थोडी आमची मागणी ताचे मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जिविताच्या दुखी कोंटीक मारिया भशेन बावटतान फुडो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याची मुजत मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमकां सोमेस्तांक स्वतंत्रपणी जिवंक फावो त्यो सवलती निर्माण करूंक तांकां बापाची जानवाय मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची
आमच्या मिसावांची पवित्र सुबेक आनी तोय वावुरतल्या मिसाणकारांक देवान बापान सदांच राखूंक आनी सांबाळूंक म्हूण आमी गोट्टा तो तांकां आदार दिवंक आमकां उदार मोन मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. दर दिसा पातका विणेन स्वतंत्र आनी कुशाल जिविताची पावलां आपणाव मार्या भाशेन सोर भोगूंक आमकां बापाची बुद्ध मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. बापा मोगाडा तुजे रुजपात्योन थोडी मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमच्या एकल्याच्या काळजान मनान जायतें आनीक मागचें आसा. कितें आमकां बऱ्याक पडटा तें फावो कर. भोव करून स्वता मनशां कशें आमी जिवंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता तेंच तुज्या पुता जेरूच्या नवीन. आयज आमी कलेक्शन कोत्ता पळय तें दामाचें आमी सांग कोत्ता उदार काळजान कितें ताका घालूंक वावरा. तुकांच बाबा भेटोवंक आमी गायन गावया. C30 आनी 8 पान 40 आनी 4 C38 पेज 44. म्हजे भाव भयणीनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्गीच्या बापा अंकवार मरेच्या दोबाची स्वर्गा-व्होरोणा दिसा ह्या तुजे अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्राये पासत तुका दिन वासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देणांनी बोदलेले आमचे भुमींतलीं दानां संतोशान तुका ओंपोवन दिता. त्याच बरोबर समेस आमच्या भाव भयणीचो वावर कोश दुकां संतोश हुस्क्यान वतरेक तुका आमी समर्पिता. जरूचे अगोनीत मोगाचे समोर मान आमची भेटोनीत तूं मानून घे आनी सुफोड कर. हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूच्या नवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमचे कार्ड जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बाता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोत वेदारान शास्त्रनाचे देवा सोरकऱ्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुका आमी दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जानवाय आनी बळ. तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्राय. ताच्या आवय अंकवार मारिया ताणें केल्ले सलोणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली वारून मण्णाच्या घासांतली सुटयली. अशें आमचे सुपून सोबतायेची खुणां आनी बरोसो तिका केली. देखून हे संतोश बरी उत्सवाचे दिसा तुवें स्वर्गार उबारून वेलेले आमचे माये बरोबर सर्गींचे स्वर दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेची किर्तन आमी निरंतरीं गायता. Obara
देवास तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुजे पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागा. आपलेच कुशेन कोश मरण सुसूंक बेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पिसोत समोर पुची. तेच बरें जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान ससनीक कराराचें हें रगत. पातकाचे वखसांनी मेलच्याक तुमची बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें रावतलें. हें म्हजें उगडासा करात. Povartaco gut porgotuja. Gesù vero, Gesù život zája, Gesù novia nedolo, Gesù novia nedolo. Bapa, Jorice mannansan până jivant până am epoc până gras cotam, în o jivita tondo, în sorunci caos, tu ca să mă repitam. Tu jimcari un cantu sava corun, am cantu en fao kele indekun, am tu ca din vastam. În jorice kuna ragoșe utela masamesta, povitat me vopreactai cormon, am numrutain mactam. Sorgaspera. Acche pritimicer vistralele ce povei să veți ugrascot. În Francis am cea Bhagevont bapa, Filip Neri आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पूण नवजिवंतपणाचो बरवंस दवरून वेल्या ते आमच्या सगळ्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तूं इश्टा गोतेन मेल्ल्यान समेस्तां तुवें पोरजोरी तुमकां मावल पडोवंक फावो कर. हांव समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कोण मारिये देवाचे माये संगती बेगीन धरोम दिता आनी सोर काडी तुका मनवल्यांत सगळे भक्त बरोबर ससण्याच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तेच जेजू वरवीं, तेच जेजू संगता, तेच जेजू थाय. पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पोद बिदार बाबा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससण्याच्या ससनां. बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया. ताची बरेपणा पासत, ताचे मोगा पासत आमचे सगळे दिन वाचुया. सदां ताची खुशी ओडकूंक आनी संवसारान मोगा आनी खुशी पाडूंक एक एकल्याक आमकां शाणेपणान बरो म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया. आमचे बापा तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडलो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां कांय पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून हे जिवितान आमकां सवस्थाय दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडराज जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरो आशान आमी अवतरेकता. तर आमकां उदार कोतीन पातकांतली सुटोय, सुराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धर्म दितांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. जे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमचो जी येताय आनी राजोड चलयताय ससण्याच्या ससनां. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकांक शांती दिवया. शांती तुमची सगळ्यांक. Devaci žili
जेजू कोरा देवाचो पूत आपल्या आवयक पातकाय मिणें ते रोवसली आनी मेले उपरांत कुडी आत्मेसर सरकार वेली तिची देख घेवन आमी चलूंक हो जेजू आमचे ताय मागता की देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या सोगले आमी सुभागी जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावुया एकाच उंड्यान D10 पान 50 आनी 2 D10 पेज 52.
प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या बापा, मोहिमेक पावलेले अंकवार मरेच्या मोहिमेबंद पुताची कूड रगत संतोषबरी काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणें तुका आमी विश्वासान कोत्ता. आमच्या देशाची उदरगती पसत बरोच मातोच्या भुरग्यांनी केल्ल्या परिणामाचेर शुभ आशिर्वाद तुजो पडून आमच्या देशांत नीत शांती मोग नोंदूं आनी आमी समेज अंकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिका तिच्या सांगाता स्वर्गात सुखे जिविताचे बोतेक आनी पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक आमी पावूं. आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूच्या नांवी. मातशें बसा, प्लीज सिट डावन. हे मीस जाल्या उपरांत आनी एक मीस आसतलें 9:15 इंग्लीश भाशेन जातलें. आयज फेस्त म्हणटच आसुमतीचें. आयज सांजे वर्सभरच्या सोये प्रमाणे आमचें टाय ब्रेकर आसतलो. युनिटी कप 3 वरांचेर सुरू जावन आनी ताजे मदें मागीर आमचें शेअरिंग, कितें आमी आयच्या दिसा पातयो आनी कितें कितें करता आमी शेअर करतले. वावरां जायतो लोक ह्या युनिटी कपाक येवंक आनी ह्या खुशालकायेन वांटो घेवंक. फुडल्या आयताराक आमचें नवी दार 21 आमचें नवी दार. त्या दिसा नवें कोणोस आमी कातरतले, देवाक दिन वाचतले. ताज्या आदीं 3 दीस तयारी जातली. 18 19 आनी 20 18 जबाबदारी तयारेची SSVP, 19 अपॉस्टोलेट ऑफ प्रेयर ग्रूप आनी 20 इंग्लीश ग्रूप. तयारी म्हणजे 5:30 तेच जातलो. उपरांत मीस आसतलें. आमी ह्या नवी दादीक बरे भशेन तयार जातले. जाता ते भशेन ह्या लोकांक वांटो घेवचो. आयज परब म्हणटच आसमतीची आनी आमच्या भारताची स्वतंत्रायेची पेदिकाराच्या पत्कुराच्या फादर डॉमनीक आनी म्हज्या नांवान सगल्यांक तुमकां खुशाल बरी परब आसमतीची आनी खुशाल बरी परब आमच्या भारताच्या स्वतंत्रायेची सगल्यांक आवडटा. उबे रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. 3 आशिर्वाद घेवया. एक एक जाचोच आमेन आमेन जबाब तुमचो. आमच्या मोतीचो काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचेर वाटे सदांच सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाचे सर लोकांक एका बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे पुरोहित आनी उतरेक आपले खुशये प्रमाणे सुफोल तो करूं. आमेन. आनी सरपद विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वतात देवाक मानता जे भशेन सदांच स्वतंत्र जिवीत जिवंक वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार शेवटाचें गायन गावया. नोमान नोमान मारिये T 30 आणि 7 5 219 T 37 पेज 219.